ती गोंयची राज्यपाल ही राज्यपाल म्हणून काम केल्ली ना करना. तिका दिसता ती आपूण आयजूय बीन ती तेंगेली ती महिला विंग जी आसा तेजे अध्यक्ष आसा म्हणून तिणें स्वता जावन एक तर राजिनामो दिवचो, ना जाल्यार आमी प्रेजिडेंटा कडेन पटिशन करतले. गोंयकारां खातीर ती लायबिलिटी जाल्ली आसा. गोंयकाराचे टॅक्साचे पयशे तिका पे करपाक पडटा, सॅलरी, तिज्यो सगळ्यो गरजो पूर्ण करपाक गोंयचे लोकांचे पयशे, गोंयचे खातीर काम कांयच करना तरी पूण ती पगार घेता. सो असली गव्हर्नर कित्याक जाय आमकां? आमचे गोंयचे लोक दुख्खी आसात, गोंयचे लोक उपाशी आसात. आनी 19 तारखेक ती च्या दितली, त्या च्यायेचेर एज अ गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान हांवें ठरयलां की तिजो च्यायेचो जो कार्यक्रम आसा तेजेर बहिश्कार घालपाक. गिरीशान पर्रीकाराचे फोटो सेशनूय वयर काडले. सगळें चल्लां खंय फक्त हायकोर्टाक मुख्यमंत्री कितें तरी करता म्हूण दाखोवंक. Photography is of NIT. It is clearly and clearly it is stage managed. मिडियाक थंय आपोवना, कारण नाजाल्यार ते बीजेपी म्हणटा ते बारीक सुद्दां फंक्शन आसल्यार मिडियाक खूब खूब आपयता. हें कोर्टाक इन्फ्लुएन्स करपा खातीर हो एक वेगळे तरेचो स्टेज मॅनेजमेंट बीजेपीची जी मुख्यमंत्र्याची कोटरी आसा तेणी हें मॅनेज केल्लें आसा. आनी अशे तरेन एक आजारी मुख्यमंत्र्याक अशे तरेन परत परत डिसग्रेसफुली असो हाडून तेजो फोटो लोकां मुखार दवरप म्हाका दिसता हेजें व्हडलें पाप ना. फॉर्मेलिनाचो इशू मुळांतच जाला विजयाक लागून. आतां विजय आनी विश्वजीत एक्टिव जाल्यात ताचे फाटल्यान कारण खंय भलतें. फॉर्मेलिनाचो इशू गोंयच्या पार्टीच्या सगळ्या आमच्या ऑफिस बेररांनी वेगळ्या वेगळ्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्ली आसा आनी त्या हेजेर कारवाई आजुनूय जायना. विजय सरदेसाय जाका ह्या हितूंत डायरेक्टली कांयच संबंद ना तो आनी दुसरे वटच्यान विश्वजीत राणे हांची जुगलबंदी कित्या खातीर चलता आनी कित्याक ना तें सगळ्यांक खबर आसा. पिसुर्लेचे केटामायन ड्रग्स रेडीचे फुडें कितें जालें काय म्हूण बीजेपीक प्रश्न. तातूंतच एसईझेडाचे जमनींचो ईडीसी कडेन सेटलमेंटूय गिरीशान वयर काडलो. वाळपय केटामायनचे ड्रग्स सापडलेले तेजेर एक भाश्य आयज केली ना. सुभाष फळदेसायन उजवाड घालचो थोडो. ते केटामायन जो तुमचे बीजेपीचे वर्कर धरलेले ते केसीचें कितें जालें तो परत हांव मागता सरकारा कडेन की तुमी ताबडतोब आयडीसीचेर दबाव हाडपाचें बंद करात आनी गोंयकारांचे पयशे 133 कोटी तुमी ह्या एसईझेडाच्या जे प्रोमोटर आशिल्ले जांकां लँड दिल्ली इंट्रस्ट तांकां दिवपाचें न्ही, तुमी ती केस विथड्रॉ करात आनी केस चलयात. कारण सतीश दोंडाकचो एक तेजे कडेन ऑर्गनायझींग कॅपेसिटी आसा, कौशल्य आसा, तो कदाचीत बीजेपीची इतली लुकसाण जाल्लें आसा. आयज तेजी परिस्थिती जवळ जवळ एक 4 सिटांची आसा, ती कदाचीत एक तो 2-3 सिटां एड करपाक शकता. एकंदर वेंचणुकेच्या तोंडार प्रशासन आनी भ्रश्टाचाराचे घे म्हूण इशू बीजेपीनूच काँग्रेसीक दिल्यात. 5 राज्यांचे निकाला उपरांत आतां काँग्रेसीक आनिकूच नेट. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.